it is no less than torture. It is not simply changing jurisdiction from one place to other. It is a torture, and state government should have considered this before giving consent, if they are given consent. If they are not given consent, they should tell the public that we were not consulted. Let them come clean on this matter, that we have not been consulted. And if they have not been consulted, we would like to know whether they are going to represent with the Ministry of Environment and Forest against this arbitrary decision. Second point I would like to take is this NIO's role. We recently met the NIO officials and demanded that the waters of river Mandavi be tested, and we gave reasons why it should be tested. Unfortunately, next day media did not carry it except one or two newspapers. I would like to repeat that we have very seriously taken this with the NIO and that water should be tested. Lucky 7, as has been reported in media, has developed 12 meters crack as per the media report. And so that the problem becomes more serious. Experts should be brought to examine whether the vessel can be towed or requires to be dismantled there and there. And if it is dismantled, or if a decision is taken to dismantle, who will be responsible for the tremendous pollution that will be caused to the river there? We would also like to know, despite of serious criminal negligence in this regard, why no FIR has been filed so far? Let government explain. Will they just keep quiet if such a serious criminal negligence has taken place on the road or somewhere else? They must explain. Maybe perhaps if they file FIR, apart from the owners of the ship, they have to file an FIR against abater also. And that abater is no less than Mr. Chief Minister of Goa, who is a candidate from Panaji constituency. Is police not filing a FIR for this reason? Now it is a duty of police also to mention, to tell us why a FIR has not been filed. Tomorrow I will write a letter to Sri Harshvardhan, Union Minister of Environment and Forest, on this issue. And I will demand that they should request the NIO to take test of the waters of Mandavi. Coming to the present scenario, it is very clear that BJP has become jittery. Maybe they are telling through media they are only bothered about margin. If it was they were only bothered about margin, why the entire cabinet and all the MLAs, whatever number they have got as BJP, why they are in the field? Why all the allied parties MLAs are also in the field? Manoj Parrikar can get on his own if he feels so. This itself shows that he is nervous. And that's why he has also not vacated his seat. If he has vacated his seat, if he is confident, vacate the seat of Rajya Sabha. And the seat from UP, which he is holding,
goes against the spirit of Goenkar and Goiparkar, which principle is very dear to Parrikar now, thanks to the alliance parties. We also support Goenkar and Goiparkar. But Parrikar perhaps will not support because he is contesting from UP and holding the seat. Secondly, how is that these alliance parties, two political parties, three independents, actually three parties, Goa Forward, MGP and NCP, one member, and three independents. I am sure that all these people are secular in mind. I have no doubt about it. They are secular and they are against fascism, they are against fascism. I would like to know, to rethink whether you would like further to continue to align with fascist forces or not. They should think themselves. Now, I ask Mr. Babu Kolekar to express his views. जसे आमच्या अध्यक्षांनी सांगितल्याप्रमाणे इलेक्शनाच्या लास्ट शेवटच्या आम्ही प्रचार काबार फाल्यां 5 वरांचो प्रचार काबार जातलो. सेकंड लास्ट डे कॅम्पेनिंग चलपाचो आनी काही भागांनी आमी भोंवले वाळपयच्या, काही भागांनी पणजेच्या भोंवले त्या प्रमाणे लोकांचो प्रतिसाद जो आसा एक बऱ्यापैकी आसा. गेले 2 दीस हांव वाळपय आसलो आनी थंय सुद्दां अशाच प्रमाणे वातावरण आसा की काँग्रेस जिखता. आयज वाळपयचो भाजपाचो उमेदवार जो आसा तो असो फ्रस्ट्रेट जाल्या भाशेन लोकांक धमकी दी सुटलो आसा की ज्या कडेन काँग्रेसी कडेन दिश्टी पडटात कार्यकर्ते ताका फोन करप धमकी दिवप असो प्रकार घडला. आमकां गेल्ले कडेन आमकां कळोन चुकला. हें अशें केन्ना घडटा तर ज्या मनशाक डिफीट जावपाचो भंय आसता तेन्ना अशें निर्माण जाता हें दिश्टी पडटा. आयज जशें अध्यक्षान उल्लेख केला त्या प्रमाणे आयज भाजपाक स्वताच्या बळाचेर म्हाका दिसता 2 सीटां जिखतले हो कॉन्फिडन्स ना. ताका लागून सगळ्यांक तेमी जे तेंचे वांगडी आसा गव्हर्मेंट घडोवपाक तेंच्यांनी तेंको दिल्लो आसा तांकां सगळ्यांक फिल्डार दवरल्ली आसात. सगळे आयज प्रेस कॉन्फरन्स घेतात. अपक्ष सुद्दां बरोबर आसतात. हे आतां मनांतल्यान करता काय ना ते गजाल वेगळे. तेंची बॉडी लँग्वेज जर पळयत जाल्यार वेगळेच सांगता. पूण तरी देखून ते सगळे जावन फिल्डार येवन आपल्या परीन प्रेस कॉन्फरन्स घेवन दोन्ही उमेदवारांक आपलो पाठिंबो जाहीर करतात. बीजेपीचेर पाळी येयली कित्याक? सरकार तांचो आसा. सरकार आसतना तें 2 सीटां आमी भाजपाच्या बळबुताचेर म्हणजे पार्टीच्या इतली कॉन्फिडन्स तेजे कडेन ना काय कितें? ताका लागून सगळे लोकांक तेमी देंवोवची पडले. हेजे वयल्यान दिश्टी पडटा की एक टायमाक भाजपाक जो बीजेपी पार्टी म्हणा की काँग्रेसी कडेन कॅन्डिडेट ना, उमेदवार ना. आनी जेन्ना उमेदवार देंवयले तेन्ना हांकां तेंची परिस्थिती कितें जाली कित्याक सगळ्यांक तेमी फिल्डार देंवोवचें पडटा. तुमी एक सायडीन काँग्रेसी कडेन उमेदवार ना म्हणटात पूण उमेदवार जेन्ना फिल्डार आमचे देंवतात तेन्ना तुमी खंय तरी हार तुमचें जातलें हो भंय तुमकां दिसता. म्हळ्यार पार्टी लेवलाक भाजपाक ज्यो पार्टी आसा आमी स्वताच्या पार्टीच्या लेवलाक आमी जिखतले कॉन्फिडन्स तुमचे कडेन ना काय कितें? कार्यकर्त्या भितर ना काय कितें? म्हणून तुमी सगळे लोकांक जे गेल्ले इलेक्शनाक तुमच्या एकमेकांच्या विरोधाक उलोवन घडयता आसतना तुमी सगळे एक जाली गजाल वेगळी पूण तुमी आतां प्रचाराक तांकां सहभागी करून घेतात. आयज आमी एक पेपराचेर पळयलां आमच्या एमजीचो सुद्दां स्टेटमेंट आसा की आपूण सपोर्ट भाजपाक म्हणून. पूण थंयच त्या पेपराच्या कॉलमा भितर हांवें होय न्यूज पळयला की ते म्हणटाना चुकली नात की जे काँग्रेसचे उमेदवार आसात ते बी तोल्डेबल आसात आनी ते बी केपेबल आसात आनी ते बी स्ट्रॉंग आसात. म्हळ्यार खुबशे अशें दिसून येता की काही जाणां प्रेस कॉन्फरन्स सुद्दां घेतात हे तेंच्या भाजपाचे वांगडी जे आसात ते सरकार तांकां सुद्दां खंय तरी दिसता की आयज काँग्रेस स्ट्रॉंग आसा म्हणून. म्हाका दिसता प्रेस कॉन्फरन्स घेता आसतना त्या प्रेस कॉन्फरन्स घेवन ते सपोर्ट दाखयतात. पोर्टफोलिओ बी तिसरो अजून दिवपाचो उरलेलो आसा. प्रत्येकाक नवो पोर्टफोलिओ दिवपाचे आसात. म्हाका दिसता पूण हांगा जर सपोर्ट केलो ना किंवा फिल्डार देंवली ना म्हणून तांकां बरी खातीर मेळटली काय ना, बरी खातीर मेळोवपा खातीर देंवला काय कितें, काय कोण सांगता म्हूण देंवता काय कितें हो वेगळो वेगळो प्रश्न आसा. पूण भाजपाक हांकां सगळ्या फिल्डार देंवोवची पाळी कितें आयली? स्वताच्या बळबुतेचेर ते कित्याक म्हणटात ना आमची पार्टी भक्कम आसा, आमचो सरकार आसा आनी सरकार असले कारणान आमी 2 सीटां सहज जिखतले हो कॉन्फिडन्स तेजे कित्याक ना?
हेजे वयल्यान दिसता की दोन्ही काँग्रेसचे जे उमेदवार आसात ते स्ट्रॉंग आसात आनी दोन्ही कडेन जशें लोकांचें लोकमत आसा आनी जे लोकांचो जो व्यूज आसा कांय प्रमाण लोक भितात. वाळपय सुद्दां काल गेल्ले कडेन म्हाका दिश्टी पडलें की लोक जेन्ना विचारतना म्हणटात ना आमी विचार करून दवरलो आसा हे फावटी आमी काँग्रेस आमी शिट्या काँग्रेसी हाडले आमी परत काँग्रेसीकूच हाडटले. पूण भायर सरपाक मातशे फाटीं फुडें सरतात की कळत जाला कोण अशें करतले तशें पूण खंय तरी भंय दिसता कोण तरी रिवेंज घेतलो कोण तरी बदलो घेतलो हें अशें आसपाक जायना. गोंया भितर हे शांती म्हणजे गोंय म्हणजे हे UP किंवा बिहार न्ही पूण ज्या पद्दतीन चलता की कोण तरी फुडें सरलो जाल्यार ताका फोन करप धमकी दिवप तुका पळोवन घेतलो तुजे आपूण कितें तरी वेवसाय जे आसा धंदे आसा त्या धंद्याचें नांव घेवन सांगप तूं कसो करता पळय आपूण पळया अशे पद्दतीन हो सारकें न्ही. इलेक्शन म्हणजे अशें आसपाक जाय की जांकां प्रत्येक मनशाक जो फ्रिडम आसपाक जाय की आपल्या मनाक जे आसा ताका मत मारपाचो फ्रिडम आसपाक जाय. खंय ते धमकी दिवपाचो प्रयत्न जावपाक जाय हेजो मनशाक फोडप तेज्या मनशाक फोडप आमिशी दाखोवप वेगळो प्रकारचो वेगवेगळ्या भाशेनी ताका ऑफर दिवप किंवा आनी कितें करप हें सारकें न्ही. पूण अशी पद्दतीन ह्या तराक सरकार आसून सुद्दां भाजपाक ह्या लेवलार घेवचें पडलें हेजोच अर्थ आयज काँग्रेस दोनी कडेन भक्कम आसा आनी म्हाका सांगपाक फाटीं फुडें वचना की दोनी कडेन आमकां जिखपाक बऱ्यापैकी जिखपाचो आसार आसा आनी ताका लागून हे सगळे लोक जे आसात ते फिल्डार देवपाचो प्रश्न केल्लो आसा. आनी जसो लोकांचो जे आसा की जसो काँग्रेसीक आयज पर्यंत मॅन्डेट दीत गेल्ले आसात गेल्या 2-4 इलेक्शनाक जावं हांव उल्लेख प्रत्येक फावटी करता जिल्हा इलेक्शन आसूं पंचायत इलेक्शन आसूं कावन्सिलाचें इलेक्शन आसूं किंवा लास्ट असेंब्लीचें इलेक्शन आसूं काँग्रेसीक लोकांनी मॅन्डेट दिल्ली कौल काँग्रेसीक लोकांनी दिल्लो. आयज ती सत्ता घडयता आसतना तेमी घडयली ही गजाल वेगळी पूण लोकांचो कौल जो आसा लोकांचो कल जो आसा तो काँग्रेसी फाटल्यान आसा आनी ताका लागून काय कितें BJP आयज परत एक फावटी खंय तरी आयज तांकां दिसता हे फावटी जर काँग्रेसी सायडीन जर कौल दिलो जाल्यार कितें जातलें कित्याक गेल्ले फावटीचो ते म्हणा आमकां 26 सिटां 27 सिटां मेळटली पूण जेन्ना कावंटींग जालें तेन्ना 17 काँग्रेस आनी फक्त 21 वयल्यान 13चेर BJP पावली. तेमी केन्ना म्हणलें ना काँग्रेसचो आंकडो वाडटलो म्हणून पूण जेन्ना कितें लोकांनी दाखोवन दिलें शांतपणान लोकांनी दाखोवन दिलें सभेनी तेंचे लोक चड जावप मोठे मोठे प्रमाणात तेंचे कार्यकर्त्यांचो फौज मोठे आसप वोटिंग करता आसतना चडांत चड लोकांनी काँग्रेसी करून हें करून तेंची 5 वर्सां सत्ता तेमी चलोवन सुद्दां काँग्रेसी 17 सिटी दिली आनी तांकां फक्त 21 वयल्यान 13चेर समाधान मानचें पडलें. आनी होच भंय काय कितें परत एक फावटी सगळी शक्ती सगळे परीची शक्ती सगळे तरेची शक्ती म्हणटा अशी जे सगळे मशिनरी वापर करून आयज खंय तरी हो प्रयत्न जाता हेजे वयल्यान काँग्रेस भक्कम आहा ही दिश्टी पडटा. मार्जिन आमी सांगू शकना कशें म्हणून पूण जिखता हे शुअर आमकीच मार्जिन तमकीच मार्जिन तशें म्हणपाक नाका पूण जिखता दोनी कडेन दोनी सिटां आमची काँग्रेसची जिखता हे दिश्टी पडटा. लोकांचे फोन्स येतात जे लोकां कडेन आमी उलयतात त्या लोक जे म्हणटात ना आमी विचार केल्लो आसा मला आमी ह्या फावटी आमी काँग्रेसी वाडल्यान आसतले हे पळय काँग्रेस जिखता आसता दोनी कडेन. 1, 2 न्ही 5 खेपे जिखला म्हणजे ताका तुमी कशें डिफीट करतलो जातलो म्हणल्यार आता लोकांचे लोक आयज कोणीच लोकांच्या लोक म्हणटे तांचो विचार जो आसता कोणी तांकां अंडरएस्टिमेट करूंक शकना. प्रत्येकाचें मत जें आसा तें जावं श्रीमंताचें मत जावं त्या गरिबाचें मत तितलोच वेल्यू आसा. आयज कोणाक आमी ग्रांटीड घेवंक शकना. आयज कोण कितली फावटी जिखला हें न पळयता आयज कशे पद्दतीन हें इलेक्शन येयल्लें आसा कित्या लागून इलेक्शन येयल्लें आसा इलेक्शन घेवपाक कित्याक पडलें हे आयज कोड ऑफ कंडक्ट लागून गेले आतां 8-9 म्हयने रिक्रुटमेंट बंद जाला कित्याक लागून बंद जाला. आयज 16-17 पोस्ट आसात जे वेकन्सी आसात हांगा जे भुरग्यांक जर आवट केले उपरांत भुरगे नवी भुरगे कामाक लागपाक शकतात पूण ते वेकन्सी जायना कोड ऑफ कंडक्ट लागता कित्याक लागून लागतो कित्याक पाळी येता अशी. लोक आयज सगळे जाणकार लोक आसा लोक कळटा लोक उलोवन दाखयना खरें पूण सगळ्या लोकांक खबर आसा हें की हे इलेक्शन लादली गेल्लें आसा. ताका लागून प्रत्येक मनशाची जेन्ना उलयता वैयक्तीक जो मनीस ओपन येवन भाशणां जरी केलो ना जाल्यार सुद्दां तो मनीस जेन्ना उलयता आसतना तेन्ना उलयता आमकां सुद्दां खबर आसना इतली ते फुडलो मनीस उलोवन दाखयता की हें अशें जावपाक नाका आसलें. लोकांनी खंय तरी म्हाका दिसता विचार केल्लो आसा की काँग्रेसीक हे फावटी सत्तेर हाडपाचो हो विचार पयलींच केल्लो पूण तरी देखून काँग्रेस सत्तेर रावूंक शकली येवंक शकली ना कित्याक ह्या लोकांनी घडोवन हेमी 5 वर्सां विरोधी पक्षाक रावंक जाय आशिल्लें जशें गेल्ले फावटी आमी 5 वर्सां विरोधी पक्ष आशिल्ले पूण हेमी विरोधी पक्षाक रावपाची तयारी ना पूण कशे पद्दतीन हो सरकार तेणी घडयलो आनी कित्याक लागून हें इलेक्शन जालें हें सगळें लोकांक खबर आसा.
पण फक्त ताका लागून लोक काय तो कल जे आसा हालीं सुद्दां तुमी पळयात पंचायती इलेक्शन जालें तांचो सरकार आसताना 184 पंचायतींतले खाली 69 पंचायतींच्यो जाल्यो ताचे वयर ते आपली म्हणपाक शकले नात पण लोक ते तुमी लोकांक ग्रांटेड घेवंक शकनात लोकांक अशेंच ग्रांटेड घेवंक शकनात हेका लागून दिसता की लोकांनी मनाचो निर्णय केल्लो आसा की दोनी कडेन आयज काँग्रेसीक विजय म्हणजे जिखोवपाचो असो लोकांनी निर्णय दिसता विजय सरदेसाईंनी सकाळी म्हटलं तुमकां जरी 22 जरी सीट मिळाल्या तरी तुम्ही सरकार घडोवंक शकचे ना कारण तुमच्याकडे योग्य नेतृत्व ना अशें म्हटलं विजय ते कितें म्हणटा तेजें म्हाका नाका पूण तेमी ज्या कडेन आतां आसात ते तेणी कितें म्हणचें पडलें काँग्रेसी बरो म्हणटलो थंय रावन काँग्रेस बरो न्हू म्हणटा थंय गेलो म्हणटकीर तो म्हणटलो आपले पर्यंत आपूण ज्या जाग्यार आहा तें सारकी केलां अशें म्हणपाचो प्रयत्न आसतलोच म्हाका तेणी कितें म्हणलें तें म्हाका म्हणपाची गरज ना पूण काँग्रेसीक ते फाटल्यान लोक आसात आनी नेतृत्व म्हटलं त्यांनी योग्य नेतृत्व ना म्हटलं कितलेशे आसा कॉम्पिटिशन आसा ऑन द कंट्री आमचे आरोप येता की आमचे कडेन चड कॅन्डिडेट आसात मुख्यमंत्री पदाचे कडेन असो आरोप आसा त्यांना तशेंच जालें ते सरप्राईज योग्य मंत्री ना अशें कोण म्हणू शकना चड नेते आसा आपल्या संपर्कात अशें म्हणत 5 जण उरले तुमचे 5 असं म्हटलं Like, sir, how did you call the MGP a secular party? Yeah. See, A party which is supposed to no, I secular was party. see NGP in the beginning, when it was formed, etc. It was not a secular party in a sense, but today it is full of secularism. All principles of A secularism. party which supposed the Yeah. Sanatan ideology, Sanatan Sasta No, ideology, can be Sanatana. secular, sir. See, I am not saying of Sanatana, but MGP as a political party is a secular party. I don't But its see leaders are not. any traces of this thing. Its leaders are Maybe not. individual leaders may or may not be. केन्ना पण आमच्यावर आसली होती On this issue of casino, do you believe this company should be fined? For I find what I am saying is criminal prosecution for criminal negligence Yeah. should be filed For against it. It's a- compensation, do you want You know, first of all, case should be filed. It's a serious offense. Why the police is not filing? Is it because of government pressure? You should know. Or because if they file FIR, they have to name Chief Minister there as an abettor. Therefore, perhaps they are not filing. And thereafter, compensation of course will question will come. how much do you believe they should be made? Crores of rupees they will owe to the state government. शांताराम एक प्रश्न असा हे विश्वजित राणे त्या पार्टी वचत साकून कन्सिस्टंटली काँग्रेसीन एक स्टँड घेतला की ताजो बापूय थंय हे करचो ना त्या बसीन आणि तो एक्सेप्ट केलो पण ताणें स्टेटमेंट केलो पब्लिकली की आपलो बापूय जरी थंय आसलो तरी ताज्या आपल्याकूच हें आसा आनी तो फुडें रावचो ना हाऊ यू सी दीस कायंड ऑफ You ask his father. No, I am Whether asking you. no, You you are ask the his state father. President, sir. You are You the ask state his president. father Sir, whether tell me he is something. agreeing. Tell me something. Does Mr. Rane listen No, to you? no, Does Mr. Rane senior listen to the Let- office of let- the? let- I am answering his Yeah, question. yeah. Sam. But you're dodging Your his question. question, no, Sam. your question, I am saying, you ask this question to Mr. Rani, Okay. and if Rani says, yes, I am supporting, then I can understand. Rani is not saying that. So there is this a case for disciplinary action, not willing to come. No, see, question, disciplinary action against Mr. Rani? Yeah, because No. you said he has not. He's No, he has not come out for campaign, that is different. It does not amount to indiscipline. सर सकाळी तुमचा उपाध्यक्ष अकबर मुल्ला आणि गोवा फॉरवर्डात प्रवेश केला त्यांनी सगळ्या गोव्यातल्या लोकांनी सांगला की काँग्रेसची त्याच्याकडे मतं मारू नका अशी जाहीर आव्हान केलं आता पोटनिवडणूक तसेच म्हणलं की तुम्ही त्याचा फक्त वापर करता आणि तिकिटा बी देणार असं अकबर When he has come to know मुल्ला after so many years in Congress, त्यांनी सांगले that 40 has वर्ष come. आपण काम केलंय आणि आपण काहीच त्यांच्या हे करू नका गेले कुठे बोललो तो It's up to him. We don't force anybody. Is pressurized because of the DCS scam? Do you think so? What is that? He has been pressurized because of DCS scam. Do you think so? सांगा प्रेशरवर नका Akbar Yes, is yes. pressurized because of DCS scam. 3.13 crore scam was there. Oh, you answered my question. But you have to tell it. No, questioning is possible. Possible. So, what steps will the Congress take to resist this
move of the NGT to Delhi, will you be logging with your party? Yes, Or yes, is there we any have ensure taken it that, seriously. I myself write because I am ultimately I'm individual, but I will see that environment ministry changes this decision. If state government supports us on it, state government has to. If state government supports the people of Goa, if state governments are in favor of environmentalists and environment lover, then it is a duty of state government to represent the Ministry of Environment and Forest to change this but order. don't you think the state government is party to this decision? I don't know. That's why I am asking whether the cabinet has approved this decision. If they have approved, it is shame on the cabinet to have approved this thing. Just like they have Which would approved. include all Just coalition no, cabinet no, no, members. just as they have approved the decision of nationalization of 6 rivers without knowing who is man in senses who will approve the decision of nationalization of rivers. So we would like to know from government. Is the NGT relocation also move against Goitabad? No, I will not say, but we would like, this is a state. In fact, I would like, in fact, prefer that we should have a bench in Goa. That is our demand. And while without fulfilling that demand, you are taking us to Delhi. Do you think that because of consistent several days on casino and various issues, mining, various issues, various verdicts went against government that this is being tried? Goa government, by and large, I think is against environmentalists, against protecting the nature. Therefore, the environment, as far as they remain, they will prefer that.